ए रोक रोक रोक, जाल किसने का है? रोक रोक रोक, कुछ नहीं करता है, कुछ नहीं करता है। कितें खरेंच जितलो माल जप्त केला तितलो ते लायतात, बिकॉज एज पर द लॉ जो कॅच आसा ताचो 5 times इज द फायन. त्या शिवाय तो इलिगली ट्रेसपास जाला गोंयच्या टेरिटरी भितर, उदका भितर इन गोवा ज्युरिडिक्शन. ताचें कितें? त्या मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें आपूण 10 लाख रुपया लायतलो म्हणून. ते खंय आहा? सांगचें मरे मुख्यमंत्र्यान की तेका 10 लाख रुपया लाय म्हणून दोनी बोटी. तर जाता कितें? ते 25 लाखाचे 30 लाखाचे नुस्तें धरता, तातूंतले 2-3 लाख दाखयता, 1 लाख रुपया फायन भरता आनी 25 लाखाचे नुस्तें घेता आनी व्हरता. हे सगळें हे फूल रॅकेट. दीस इज अ फिक्सिंग ऑफ फिशरीज डिपार्टमेंट इन्क्लुडिंग द मंत्री. म्हाका दिसता हें खंय तरी उघड जावपाक जाय. नुस्तेमार मंत्री निळकंठ हळर्णकार म्हणटा गोंयच्या हद्दीत बेकायदेशीर नुस्तें मारपी मालपेच्या बोटींचेर खर कारवाई जाता. अमित पाटकारा जो काल ताका ते बोट पळोवपाक तो जेट्टीर वयता आसतना थंय सेक्युरिटी ताका आडायले आनी डिपार्टमेंट जे ते उलयता ते आमी एक्शन घेवपाक ऑलरेडी स्टार्ट केल्लें आहा. जेन्ना पयलीं 2 कालवारच्यो 2 बोटी मालपेच्यो कर्नाटकांत धरलेल्यो तेन्ना हांवूय गेलो इन्स्पेक्शन. तशें कोण बोटी येयल्यो जाल्यारूय भाड्याच्यो घेवन सुद्दां वचपाची गरज आहा. आनी तेज्या बरोबरूच हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे आहा हेंच्यांनी आपलें विलिंगनस दाखयल्लें की आमी तुमकां सपोर्ट करता आनी आमच्यो बोटी जाय जाल्यार वापरूं येता म्हणून. एक्शन न्ही, एक्शन कायद्या प्रमाणे आहा. तेजे नुस्तें जें गावलां तेजेर कारवाई ऑप्शन जातलें. ते ऑप्शन जाल्या उपरांत 5 पटीन तेजे फायन बसतले आनी मागीर कायदेशीर कितें कागदपत्र करून तांकां सोडटले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.